हय पळयता तुम्ही पहिले हांगा येवचे पहिले सकाळी थंय कितें पहिले करता थंय कितें पूजा करून येयला थंय पुजा करची पडटा पहिले आनी ती पुजा करून येवन मागीर हांगा करपाची पयलीं कितें करी बेगीन जाताले हांगा नैवेद करून हांव दाखोवन परतो येतालो उपार करून ओके आतां जायना आं कळ्ळें 9 वर्सां देणी चालू केली आनी तिथी बीन तशी कितें लागता तेका धार्मीक हें लागता तेका हे तुमी खंयची तिथी बीन तशी करता तिथी म्हणल्यार हे फक्त एकादशी आदी एकादशी आदी खंयचे एका आयतारा खंयचे करपाचे आयतारा खंयचे करपाचे एकादश मागीर घेतले चलना न्हू ते ना ते केन्नाय करप आयले हे आतां कितें हे आयज तुमी करता ताका कितें म्हणटात बुगूत बुगूत म्हणटा हा बुगूत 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 अशें म्हणटा बुगूत म्हणल्यार एका वर्साची राखून ते देवस्थान हा सगळें म्हणजे सगळे गांवकार्यां सगळे म्हणजे ऑल लोकांक सगळे कोण भक्त कोण येता तेंका ते कोण येता तेंका सगळ्यांक येता तेंका आनी घरा कडेन रावता सगळ्यांची राखून हा एक वर्साचे एका वर्सा फक्त तुमगेले ग्रामाची काय कोण सगळ्यांची सगळ्यांची हा एक वर्साची राखण एका वर्साची राखण म्हणून हांगा पयलीं येवन म्हादेव बीन तशें कितें तपस्या कितें बसतालो अशें कितें ते म्हादेव म्हणल्यार म्हाका आसा देखता कित्याक कोणाक खबर आसा हय ते हांगा फक्त बायलां येना कांकणां घालता ती येना ती येना हा बायलां घेवंक येना खंयच्या हेचे म्हणून जाणटी म्हणटा तुमचें कितें मुकळो येयलो पावलो म्हणटा हें काय आनी रातचे तुमी मागीर हांगा रावपा जायना सकाळीं येवपाचें कितें आसा तें करपाचें आनी वचपाचें म्हणल्यार हांव म्हाका दिसता हांव रावूं शकता अशें दिसता म्हाका कोण येयला तुका एकटो बी आतां तरी येता म्हणल्यार लोक कसले कसले आंगवणे करता खूब भुरग्यां लागून करता कसले कामा धंद्या लागून सगळे आंगवणी जाता लोक जाता आनी तेंगेले ते पुराय ती येवन हांगा नवस हें करता खूब वर्सांनी भुरगीं जाल्लीं आसा हय जायना ती खूब जाणां जाल्लीं म्हणजे तेजी हें सांगलें अशें तो धान्य कुणी कोंब फोडटा कुण्याक कोणा कडेन जायना तो कुण्याक कोंब फोडटा म्हणजे धान्य आज म्हाका 62 वर्सां जाल्लीं आसा हेच्या पयलीं हें आसलें कडेन त्या वर्सांनी आमचें सकयल आसलें तरी आसतना हें पयलीं सुद्दां वयर आसलें इतलें सुद्दां जवळ जवळ म्हाका दिसता 70 वर्सां तरी जालें म्हाज्या हितून हांव हें करूंक शकता म्हाका 60 वर्सां 70 वर्सां तरी आसलें तें सामकें आनी हें सामकें तेन्ना पयलीं कितें आसलें सगळे जाणटेल्याचे कोण जाताले मोस्टली कितें 7-8 जाण येताले मागीर 10-15 जाण जाले 20 जाले 25 जाले अशें बरी जाली आसा तेचेर देवाचो आशिर्वाद आसाच पूण तरी आसतना आयज हे आशिर्वादाक हांगासर कितें जर डेव्हलपमेंट जातलो जायत कितें जर बरें जातलें जायत जाल्यार देवाचो तुमकां फूल आशिर्वाद गव्हर्मेंट जर आमकां एक बरी कितें हांगासर करूंक सेवा करूंक दिवपाक शकता जाल्यार हांव गव्हर्मेंटाचो मना पासून मानता आनी चॅनलाचो बरे भशेन मना वचून आभार मानतलो म्हाजें जून हें देवस्थान इतलें सिद्धाचें बरें की सगळ्यांक आशिर्वाद बरो मेळ्ळो आसा आनी खंयचे लोक वास्कोचे पणजेचे शिरोडेचे काणकोणचे हे सगळे लोक येवन हांगासर बरे भशेन हें सगळें चलता आनी बरे भशेन देवस्थान आमगेलें चालू आसा आनी सिद्धा जय सिद्धा हे सिद्धाचें देवस्थान अशें आसा की आज कितें जर हांगासर इतले दोंगर चोडोन हो येता तरी आसतना कितें तूं समज पडलो बिडलो जाल्यार एक तुका तुका माल लागना कांयच लागना तूं घरा वता आनी आमी अशें कितें मातशें कितें तरी जालें सिद्धाचें कोणी तरी एक कोविडीन मातशें घेतलें ताका चड जालें जाल्यार ताका आमी बरे भशेन सकयल पावयता आनी आजून पसून आतां 60 वर्सां जर जालींच जालीं म्हाज्या हितून तरी आजून कोणाक हाजेर कोणाचेंच कांय ऑब्जेक्शन ना आनी बरे भशेन सगळें चलता देवस्थान अशेंच चलो फुडें तुमकां बरें चॅनलाक आरोग्य दिवं आनी आमकां बरें आरोग्य दिवं असोच आमचो सिद्धाचो हें जावं उत्सव जावं तूं
अरे तुझं बेस्ट झालं बघा तुम्ही त्रिशूल किती हाडल्या काम मनासारखं काम झालेलं त्याने केलं तुम्ही केल्यावर सांगून केले तुमच्या मनासारखं काम जावचें म्हणून तें जालें ताका लागून तुम्ही हे त्रिशूल हाडले तुम्ही खंयचे शिरोडेचे नमस्कार ही सिद्धा डोंगरावयली झर जी वर्साच्या 12 म्हयने व्हांवता हेजें उदक गांवकाराच्या सांगण्या प्रमाणे हेजें उदक केन्नाच आटना ही झर सकयल्ल्या कुळागरां पर्यंत उदक दिता समजून घे गाणी उल्ला चार उल्ला गाणी राम रे तोच लाय मरे ना ना तो चिकन या भाई मकाई गए जा बाबले उठरा मेरा पड़ दो येणार रे देव देव आवाज आ काय लगा यो अरे यो माकोड येतलो माकोड येतलो काढ मला व्हिडिओ काढ काढला